डिस्कशन झालं तुम्ही किती सांगला पळय तो इशू आसले दोन विशय आसले एक ESG कडेन होर्डिंग्स एंटायर गोंयचे होर्डिंग्स आसा ESG कडेन आनी होर्डिंग्साचे आनी एडवर्टिजमेंट हे म्हणजे तांकां चार्जीस लावप आनी मागीर म्हणजे वचत थंय तूं पळयता येता होर्डिंग्स लायतात सगळे आनी ते अंडर वन रूफ अंडर वन अम्ब्रेला सगळे येवपाक लागून ते एक बील पास केल्लें सो ताका लागून ते रेक्टिफिकेशन करपाक लागून आमची कमिटी अपॉयंट केल्या आनी ताका लागून आयज फर्स्ट मिटींग जाली आमची थोड्यो क्वेरीज आहा त्या आमी मेंबर्सांनी तांकां सजेस्ट केल्यात आनी परत मिटींग जातले रिवायज जातले सगळे आनी कितें करेक्शन करपा आनी कितें स्टेटी खातीर बरें ते प्रमाणे ते फायनल करता. तुम्ही कितें मागला रिवायज कर तुमच्या सायडीच्यान तुम्ही कितें मागला आमी सद्या कोणेच काय मागूंक ना फक्त खंयचे कितें करेक्शन करपाक जाय कितें कितें मिस्टेक्स आसा ते आयडेंटिफाय करून दिल्यात मागपाचें कितें करपाचें ते नेक्स्ट मिटींग जाता.